फाल्यां सुद्दां देंव म्हण सांगत जाल्यार पार्टीच्या एक उतराची हांव देंवतलो आमची म्हणटकीर आमी 5 वर्सां आमी बरे तरेन सगळ्यांनी काम केलें, बरे तरेन आमचें डेव्हलपमेंट केलें. आता पावर्सा खातीर आमकां सदांच दिसता जिल्हा पंचायतीक आनी पावर दिवचे म्हणून. त्या प्रमाणे थोडेशे आमकां दिसता की आरडीएचे जे फंड्स हे आसा डिपार्टमेंट आसा त्या हातूंतल्यान आमकां खरे फंड्स दिवचे, त्या हातूंतल्यान पावर दिवचे. मागीर बाकीचे डिपार्टमेंट आसा त्या हातूंतल्यान थोडी पावर दिवचे अशें म्हणून आमी सीएमा कडेन मागतले. आनीक आशा आसा की आज म्हणल्यार आमच्या म्हाका दिसता लास्ट 5 वर्सां आमी जेन्ना जिल्हा पंचायतीचें काम केलां तेन्ना वेळोवेळी आमकां फंड्स डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमच्या गव्हर्मेंटान आमकां दिल्ले आसा. ताका लागून खरें बरें काम करपाक पावले. काम आमकां फंड्स आनी पावर्स आतां एक पे आमी वेगळे तरेन परत मागतले. तुम्ही कशें तांकां हाताळटले? आमचे नवे सदस्य आसा पूण पळोवपाक आमी 2 दीस सुद्दां आमचे तेंचे बरोबर अनुभव आयिल्लो आसा. एक सगळ्यात बऱ्यांतले बरे आमकां मेंबर मेळ्ळे आसा अशें म्हाका दिसता. आनीक तेंचे प्रमाणे आमची मिटींग जातली आनीक आमी ज्या प्रमाणे आमकां 5 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा आनीक समज जर कितें डिफिकल्टी आसत जाल्यार आमी 4 जाण आमी आयज पयलींचे आमी मेंबर आसात. त्या भितर 3 जाण दोग आमचे इंडिपेंडंट मर्सियाना बाय आसा. मागीर त्या प्रमाणे आमचो गणपत बाब आसा एमजीपीचो आनीक हांव आसा. म्हणटकीर आमी 3 जाण मेळोन फर्स्ट टायम म्हणजे आमी 3 जाणांचे हांव जाणा तेंचे कॉपरेशन आमी 100% तांकां दितले. आनी कितें जर तर डिफिकल्टी आसत जाल्यार आमी 3 जाण आसा तेंचे बरोबर आसतले. आनी जे समस्या तांकां आसा ते 100% ना आमकां फंड्स फंड्स पावता. लास्ट टायम कितें आसा फंड्स पावता तेज्याकी पयलीं टायम टू टायम फंड्स दिवप खूब गरजेचें आसता. मागीर लास्ट 5 वर्सांक आमकां सारके आमच्या सीएमान जाय त्या टायमार आमकां फंड्स दिले आसा. ताका लागून तुमकां पळोवपाक मेळटा की आमी लास्ट 5 वर्सांक आमी जितले मेंबर आसा तितले बरी काम केल्ली आसा आनी लोकां मदीं बरी दवरली आसा. म्हाका ह्या खेपेक फंड्स कमी जाता हे 100% हे आसात. आमकां ह्या खेपे आमी डबल फंड्स मागपाचे आमी उतरा फुड्याक आमी सीएमा फुड्याक आमी फुडें मांडटले. आनी जर तर आमकां हेच्याकी चड फंड मेळ्ळ्या म्हाका दिसता गेले ते खेपेक काम केल्ले तेच्याकी डबल काम करून आमी लोकांक दाखयतले. खंयचे तुमकां कितें हे बी प्रचार बी केल्लो की तुमी सिक्रेट बॅलेट ते हांव कांय सांगपाक शकना कशें म्हणून. पूण बरी गजाल की एक आमकां मारले आमचे विश्वास दवरला म्हणजे ते आमच्या पार्टीचे विश्वास दवरून मारला त्या हातूंतले बरी गजाल. एक मत आमकां पडलें आपण सपोर्ट बी केला आसतलो. हांव तशें कांय सांगपाक शकना. एक त्या कोणाचें नांव घेवपाक सिक्रेट बॅलेट ते कोणी मारला म्हणटा ते आतां. आयज सुद्दां म्हाका जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष उपाध्यक्ष केलो पार्टीन आनी आयज अध्यक्ष केला. म्हाका फाल्यां सुद्दां देंव म्हण सांगत जाल्यार पार्टीच्या एक उतराची हांव देंवतलो. आनीक ज्या पार्टी डिसिजन कितें घेता त्या हाजेर हांव सदांच आसतलो.